पाळयो मारून येवकरल्यो. म्हाका जोसेफ पिमेंता ताईन येवन आपली बस करल्यो. म्हाका ब्रायन रॉड्रिगीस हिचलर येवन आपली बस करल्यो. म्हाका सांतो फेर्नांडीस ताईन येवन आपली बस करल्यो. Magda Feliciana Falcão Hachilaki na Pituscadi. Magda Brand Rodriguez na Nadi, Benita Sano. तुमकां सगळ्यांक माये भोगाची सांज आवडटा आनी सगळी पयले सुवातेर म्हजी ओळख करून दिता. तुमी सगळीं वळखता हांव गुणवाडीचो आनी गोंयान बरें दिसलें तुमी ह्या जाग्यार ह्या वेळार वत आसात. तरी पण तुमी हांगा आसून आयल्या. कित्याक आयल्या? कित्याक आयज आमचे गोंयांत जे जाता ते पळोवन हांव समजता तुमी आयल्यात नवें कितें आसा तें पळोवपाक. आनी वय नवें आसा आनी नवें करचो ना जाल्यार एक नवी 8वी तरेचीच पार्टी हाच्या फाटल्यान आमी रावंक जाय. आनी कसली पार्टी? ही पार्टी जी नवे राजकारण, एक कामाचे राजकारण, जी पार्टी म्हणटा तुम्ही आम्ही काम करता आणि आमचे काम पळोवन आमकां वोट दियात. आनी हे नवे राजकारण आनी असलेच जावपाक जाय. पण आता आमच्या गोंयांत कितें जाता? आमच्या गोंयांत तुम्ही सगळ्यांनी चयला गुंडाराज, कोणाची शेतां, कोणाची बाटां, कोणाची कुमदार लँड. आता इश्यूज भरपूर चलता, जायते इश्यू चलता आजकाल. आनी हे इश्यूचेर उलोवपाक सगळे भियेता. कित्याक? तांकां दिसता सेफ्टी ना. फाल्यां कोणूय तरी आपणाक विचारतलो आनी नाजाल्यार आपणाक कितें वायट जातलें. आनी हे बंद करपाक आमी सगळ्यांनी मुखार येवन एकठांय जावचें पडटलें. वाड्यांनी एकामेकान आपली वाट शेजाऱ्यान आपले दुस्मानकाय सोडून, जात कात सोडून, रिलीजन पळयनासतना मुखार येवन आपलो गांव पयलो सांबाळचो आनी आपले गोंय अशेंच गांव सांबाळलें गोंय आपुणूच सांबाळटले. आमी सगळे मेळून सांबाळटले. आनी ही आयज हे आमी करपाक जाण एकल्यार मुखार येवपाक पडटले. आनी हेकाच लागून आयज आमी मागता तुमची कसले प्रश्न आसा जाल्यार आमचो आयज बाब बेन्सी आसा, आमगे खोडेकांत MLA. पयले आमी म्हणटाले आमकां पांच म्हळ्यार दिल्लीचो मॉडल. आमी आज आमकां खात्रेर म्हणूंक जाता आनी वी आर प्राऊड दॅट आमचे 2 आमदार जे लोकांनी निवडून हाडलेले ते दोनूय आमदार बरें काम करता आनी ताचे वावर पळोवन आमकां दुसरो मॉडल दाखोवपाक नाका. आमी आमचो प्रमोशन म्हणल्यार बेनावली मॉडल आनी वेल्ली मॉडल. जायते काम तेमी केले. ऑपोजिशनाक आसुनूय तेमी काम भरपूर केले आनी लोकांक आनी सगळ्यांनी तुमी पळयलां आसतलें. कोणें तर पळयलें ना जाल्यार, कोणें तर चोवंक ना जाल्यार तुमी ते वचचे. तुमी वचात, पळयात कशी क्लिनिकां चलता, कितली एड्युकेशना वयर तेची वेकेशनल कॅम्प जाता. आनी ही आयज दीस इज द नीड ऑफ द आवर. हें जावपाक गरजेचें ना. पॉलिटिक्स आतां पॉलिटिक्स चेंज जाला. पार्टी केल्यो, चिकन पार्टी केल्यो, सोरो दिलो, हे बंद जावपाक जाय. आनी आमचे बरेपणाक कितें जातलें हे आमी करपाक सगळ्यांनी मेळून मनीस हाडपाक जाय जो आमचे फायद्याक, आमचे पोरचे लागून काम करतलो तो, कारण आपल्या पर्सनल डेव्हलपमेंटा लागून. आनी हे पावटी पयले आमी सगळीं मेळून ZP आमची इलेक्शनां येता जेन्ना आमची पार्टी कोणूय तो जावं, जेन्ना आमचो कोणूय मनीस तुमच्या मुखार दवरतले एक कॅन्डिडेट म्हणून हांव समजता
तुम्ही सगळी ताका तेंको दितली म्हणून कित्याक ही पार्टी एकूच पार्टी जी तुमचो ताळो आयकोंक फुडें आसा आनी राशे आसा आनी आशें आस्वासन आमी दिवंक शकता कित्याक वी आर देर फॉर द पीपल आनी आमी सिद्ध करून दाखयलेलें आसा आमचे 2 MLA सगळ्यांक ताका येयल्लो ऑफर ते वचोंक ना आमचे नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जालां तें तुमकां आनी सांगोंक नाका हे आलकळे परत जावपाक जायना पीपल आर टेकिंग अ वोट्स फॉर ग्रांटेड दीज MLAs हे बंद जावपाक मागता पयले ZP आसतली त्याच्या फाटल्यान 2027 आमी सगळ्यांनी मेळून तुमचो तेंको ह्या झाडूक दिवचो आनी ही पार्टी वयर काडून तुमचीच पार्टी कशी कित्याक ही आम आदमीची पार्टी ही खास आदमीची पार्टी न्हू हितून मदें गरीब ग्रेस्त दुडवांकार येयना सो हे मागता हे जातले म्हणून तुमी सगळे मेळोन आदीच फुडें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा Thank you, Shri Brian Rodriguez. मागता आमचो ZP जोसेफ पिमेंता लागीं 2 उतरां सांग. गुड इवनिंग. माचेर आसलो आमचो पाणालेचो आमदार कॅप्टन वेन्जी वेगस तशेंच आमचे बाय फेलिसियन हांची आतां आम आदमी पार्टीक जॉयन जावपाक सोदता आनी तेच परी आमचे दोगूय मनीस सगळ्यांक येवकार. पयलीं सुद्दां हांव मिगे सांगता हांव ही पार्टी कित्याक जॉयन जालो तो म्हाका कळपा ना हांव ZP जोसेफ पिमेंता फ्रॉम हांव व्हडलेचो अको एक धाकलें बिजनस आहा स्विमींग पूल आहा व्हडली म्हाका आसतना कोण तरी पावलें जाणा आसतली सो जेन्ना हांव व्हडले पंचायतान 5 मारलो सदां कितें जाता पॉलिटिक्सां ग्रावंड लेवल टू आप लेवल जाता पंचायत लेवल ZP लेवलान MLA लेवल जेन्ना काम करता जाल्यार ते 5 मेंबर आहाय तेमी MLA बरेसून काम करूंक जाय सारकें कितें डिवेलपमेंट करता जाल्यार सो मिगे गांव डिवेलपमेंट करून हांव MLA बारा गेलो MLAन मिगे जायती काम केली वायर चेंज जाली आनीकूय लोकां रस्त्या काम मारली जायती काम मारली ती केली सो म्हाका एक MLA मेळ्ळो तुगे नेक्स्ट स्टेप कितें म्हणजे कितें तूं कितलो लागलो केस लागलो हांवें म्हणलें म्हाका तुगेलें काम बरें लागलां आनी वेन रायट टायम काम हांव तुगे पार्टी जॉयन जाता म्हणून सांगिल्लें आनी हांव उपरांत जॉयन जालो पार्टीक तेज उपरांत आमी बारबो रावन MP इलेक्शन झगडलें आनी जायते वार गेले आतां हांवें कितें सांगता आज जे परी फेलिसियना बाय आमगे पार्टी जॉयन जाता तेणें कितें तरी भर चोयन जॉयन जाता आसतलें आनी तुमकांय शाबासकी तुमचे एक्स 5 आमगे पार्टी जॉयन जाता न्हू सांगपा म्हणल्यार आयज शेत आसा तुमी न्हू न्यूली सो शेतां भातां बारा थोडे पोल आसता पोल भातां पोल आसता न्हू ते भाशेन आमगे पॉलिटिकल हितूय जायते ऑपोजिशन आसताय जे आम भात जाले ते पोल आसताय ते भाशेन जायते म्हणटाय आमगे बाणाले MLAन कितें केलें काय न्हू जे आमगे बाणाले MLAन थोडें केलां न्हू तें सांगपा गेल्यार म्हाका सदां 1-2 अर्द लागतली बट थोडे पळय सांगता आज पासून आमगे MLAन पॉलिटीक केलें तें लोकां डिवायड एंड रूल करपाक केलो ना तुवें म्हाका वोट मारला हांवें तुका वोट मारला तें घेवन बसलो ना आमगे MLA सगळ्यांक इक्वल ट्रीट केली आनी ज्यो दादागिरी ज्यो गुंडागिरी ज्यो आमगे बेनाली क्वेश्चन्स जाले त्यो बंद जाले कोणा कडेन जाले खबर मेळटा तुमकां सारकें मगो करवण करना आमगे तेच परी आख्खी आमगे इस्कॉलांची हांवें बेनाली क्वेश्चन्सी ती सगळी रेंट ऑफ वॉटर हार्वेस्टिंग जाली ते प्रमाणे आतां आमगे सगल्यो इगोज्यो जावं टेम्पल हांवें ती मस्जीद एका आमगेलें त्यो सगल्यो सोलाराची घाताय तुमगे येणे खबर आहा सोलाराचे घालपाक कितेंची इगोज बी आई अजून ना सो ह्यो वस्तू आमगे MLAन केले ते बरें एक ग्रावंड रेडी केला जावं इस्कॉल रेडी केलें एड्युकेशन वायज हेल्थ वायज आनी तुमी एक पाट डेलीच म्हाका टूर आमगे बेनावली ऑफिसा कडेन सारकें मेडिकलाचें उलोवपाक गरजूच ना ऑलमोस्ट 200+ कॅटरेक्ट ऑपरेशन फ्री केलें म्हाका दिसना पयलीं खंयच्या पॉलिटिशियनान तकलेन तुका आहलो न्हू लोकांक सेवा करपा एक लोकांक सेवा म्हणटाय लायट आमी जायत घाताय 5 तेय घाताय हांवूय घाता सगळे घाताय दामोर घालपा ते सगळे घालपाक मेळटा ते एवरी 5 years पडटाच बट हें जें डिवेलपमेंट लोकां पासत केलां हांचे पासत केलां तें आमी सदां मोती दवरूंक जाय आनी हेका लागून हांव तुका मागता हें डिवेलपमेंट तरी बेरपाट्यान जावपाक जाय आमकां एक चान्स दी आनी हांव सांगता तुमकां गॅरंटी दिता जे पण आमगे MLAन आमगे बेनावली केलां जो कोण तुमी निवडून हाडटाय तो मनीस तुमगे गांवांतूय करतलो आनी तुमकां ही सवलती मेळटली तुमगे 2 उतरां आयकून म्हाका काजून देव बरें करूं
Thank you, Sri Joseph Pimenta. मागता आमचो एक्सपांच ऑफ बेतालबाती सांतो फेर्नांडीस लागीं 2 उतरां सांगा. देव बरी दिसा जावन येता. फिलाचे सगळे सपोर्टरांक उनोनी देवकार वा बेन्सी वेगस बेनावलीचो एमएलए वा ब्रायन इव्हेंट आणि तुम्ही मोगाची आणि अपूर्वाची फिलाची सपोर्टर तशी म्हजीय सपोर्टर तेन्ना फिलान म्हाका उलो मारलो तेन्ना हांव पावलो तेन्ना तुमी आसली बाब बेन्सी वेगसान आमकां जायतो सपोर्ट केल्लो तेन्ना आमची शेतां बुडटालीं समज शेतां बुडप म्हळ्यार आमी बुडप पूण तेन्ना बेन्सी वेगस आमच्या आदाराक पावलो आनी ताणें आमकां कितें तरी करून दिलें हे खातीर हांव ताका आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आयज आमच्या फेलिसियान हे पार्टेक तरी जॉयन जाता जाल्यार 15 दीस पयले हांवूय जाल्लो पूण म्हजे खुशेन म्हाका बेन्सीन यो रे तूं जॉयन जाव अशें केन्नाच म्हणूंक ना. ह्या आम आदमीचे पार्टीचे हांवें चोयलां दोळ्यांनी बेनावली तरी तेजें सगळेंच आसा बाब पिमेंतान सांगलां आनी हांवें सांगची गरज ना. तुमकां सगळें फ्री आसा थिंगा मेडिकलाचें केन्नाय तरी तुमी वयचे आनी हांव जाणा ते फुडें थंय कोणी तरी गेल्लें थिंगा आनी चड सांगना आनी चड सांगपाक आमचो एमएलए सांगतलो. आयज एक आमचे काळजांत भिरांत पडलेली आसा कित्याक तो आमचो भाव एक रामा काणकोडकार म्हणून जो आमच्या गोंयच्या पासून आवाज कोत्तालो आवाज काडटालो आनी कितें रॉंग तें दाखयतालो तेच भाशेन आमचो एक कोडेकान आम आदमी पार्टीचो खांबो कॅप्टन बेन्सी वेगस तोय अशेंच कोत्ता. तुमी असेंब्लीन चोयला आसतलो येतासो मोडको पूण काळजान हुशार तकलेनूय हुशार काळजान तो खालती. तुमी चोयला हाजी शेजानी आसा शेजानीक ताणें पयलींच जाप केली हांवूय सोच्याकूच पडलो हेका आनी कितें जाप कोत्ता काय म्हणून कोण काय म्हणून आतां तेन्ना म्हणलें म्हजे शेजान म्हणलें हांवें आयकलें मागता तुमी आतां आमचें ZP इलेक्शन जावचें आसता कॅन्डिडेट कोण तो आमी कांयच फायनल करूंक ना. आमी सगळ्यांनी फुडें सरून हे आमचे आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करचो वोट करचो कित्याक आमची पार्टी वोट करपाक बाब बेन्सी आनी बाब क्रूज आहा हेका आमी सपोर्ट दिवपाक जाय हेका आमी मजबूत करपाक जाय. तेन्ना हांव फोर्सान फुडें सरलो म्हजी फॅमिली टायम म्हणलें हांव आम आदमी जॉयन जाता कांयच म्हणूंक ना जाव तूं फुडें वच कित्याक कॅप्टन बेन्सी वेगस जो आवाज काडटा एसेंब्लीन तुमी सगळ्यांनी चोयला आसतलो. जेन्ना रामा काणकोडकाराक लागून एक प्रोटेस्ट केल्लो म्हाका दिसता तेजे तरी हाटीचेर 1-2 दाडे पडले आसतले. टीव्हीचेर दिश्टी पडटालो पूण ताणें कॅर करूंक ना फुडें गेल्लो. हेच खातीर हांव तुमकां लागीं मागता ह्या ZP इलेक्शनाक तुमी कोण आमचो कॅन्डिडेट बसता ताका वोट करचो आनी भोवमतांनी निवडून हाडचो. देव बरें करूं. Thank you, Sri Santo Fernandes. मागता आमच्या आमदारा लागीं फेलिसिना फाल्का आमचे पार्टीन भितर घेवन मागता सगळ्या ताई ताळयो मारो. मागता फेलिसिना फाल्का ताई 2 उतरां सांगा. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता तशें काल सांगता तुमकां सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एकूच उतरान तुमी म्हाका येयली तशें आमचो शेजारी आमचो बेनावली MLA कॅप्टन बेन्सी वेगस
हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आम आदमीचे वांगडी जे म्हाका आज पॉलिटिकल वाट सोदून कोण हांगा मुखार हाडल्या म्हूण ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमी जाणा काँग्रेसाक वोट मारल्यार बीजेपीक वयताय. तशेंच आयज गोंयांत जायते इश्यू आसात, जावं कुडश्याचे, जावं मादयेचे, जावं दोंगर कातरून काबार करतात. सो आमी सगळ्यांनी एक जावन मुखार सरचें. आमी पयले पंचायत उलयले हे फावट एक धाकटे ZP इलेक्शनाक चान्स दिवपाक आनी आम आदमी मॉडल वयर काडपाक. ते ZPक चोयन आमी तेका काम कशें काम करता तें चोयन बरे भाशेन सगळ्यांक देव बरें करूं. चड देव बरें करूं बाय फेलिसेनाक. आनीक हे आमचे पार्टेक जॉईन जाला खातीर हांव ताका जॉईन करूंक म्हणून देवकार दिता आनी जॉईन जाला म्हणून चड काळ जाता आनी देव बरें करूं. मागता आमचे आमदार कॅप्टन वेन्सी वेळगेकर लागीं 2 उतरां सांगून. देव बरी सांजी सगळ्यांक. गुड इवनिंग एवरीवन. पयले सुवातेर आमगेलो बाब जोसेफ पिमेंता आमचे बरो आहा, आमगे एक्स पंच बाब सांतू आनी तुमगेलो वळखीचो बाब ब्रायन आनी सगळ्यान मोठ्यान ताळयो मारच्यो आमगे बाय फेलिसियाना. हे सारखे डेरिंग उलोवपी ते पूण आज ते तोंडा उतरूं येनाय. पूण अशें जाता जेन्ना एक बदल करपाक सगळीं मुखार येताय आनी सगळ्यां चोयन आमचो बदल करपाक मुखार येयले. म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका एक घटसाण दिवपाची गरज आहा. कित्याक इतू वर्सां काँग्रेसा आलोली सगळीं मनशां आतां जेन्ना एक डिसिजन घेताय की काँग्रेस सोडून आम आदमी पार्टीक जॉईन जावपाक. आनी हे डिसिजन कित्याक 2017 तूं निवडून हाडलो तो मनीस काडो बीजेपीक गेलो. 2022 तूं निवडून हाडलो तो मनीस परत बीजेपीक गेलो. आतां हॅट्रीक जावपा आहा ती दिना जावपाक आज सगळीं तुमी एकठांय जावन हिंगा आम आदमी पार्टीक हाडून मुखार व्हरपाची गरज आहा. कोतली की करपा नाय? कोतली न्हू? येस, आय थिंक दिस इज द स्पिरीट. कित्याक तुमचो तरी भाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींत आनी वेळे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आम दोगांयकूय जिखून हाडय ते लोकांक विचार जाल्यार आमी इलेक्शना पयशे वांटलो नाय. कोणाकूय 1000 रुपये 2000 रुपये हातीन दिन वोट मार म्हूण आमकां कोणा सांगलो ना. आनी ही एकूच पार्टी जी पयशे दिनासतना 2 आमदार जिखून हाडले. आनी हे आज 2 आमदार हांव आनी आमगे इंजिनियर क्रूज पयशे दिनासतना आम जिखून येयल्याय म्हूण आज तुमच्या हातीन ज्यो वस्त दिल्याय दाखोवपाक की कित कामां आम कॉन्स्टिट्युएन्सी केले. ती बरेशे आमदार जे मिनिस्टर देखून आलोले तेम ह्यो वस्तू आज कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण दिलो नाय. मुगे एकूच मागणें आतां गोंयभर सगळ्यां जाय की एकवट जालोलो आनी सगळ्यांक एकठांय रावन बीजेपी भायर उडयलोले. पूण मुगे म्हणप एकूचें, एकवट करप कोणा बारा. जे मनशांनी तुमकां घात करून बीजेपी गेले तेंक पातपा जाता. तेम देवा बरे गेले, ते फुरसा बरे गेले, ते देवळां गेले, तेम देवा फटयलो. आम कितें आम मनशां आमकां फट मारपाक कितें बदयतलो? सारकें की ना? तेम आदोगादा बरे वचोन कायद्या प्रमाणे कागद केले, एफिडेविट फुडें ती केली की आम हुंय उड मारपा नाय म्हूण. ते एफिडेविटाचें कांयच केलें ना. म्हणजे कायदोय तेमी सारको कांय भाजून हायल म्हणे ते भाशेन कायदोय भाजून हायलो आनी देवाकूय तेमी सारको हिंकून दिलो. सो उलते कोण आतां? उलते आमी आनी तुमी. सो आम सगळ्यांनी एकठांय जालो. हेजे बारा आम एकठांय जाले आनी गोंय मुखार व्हरपा म्हूण 2027 एकवट जालो जाल्यार हे आमकां हुंचे गतले.
रोगड्या काडले पतोन बीजेपी वयतले तेका लागून आमी थारायले की आमी एसकोन गांवांन येवन वाड्यान येवन तुमचे बरा जो लोक आहा तांकां एकठांय करून ही पार्टी घोट करया झेडपी सीट निवडून हाडया आनी झेडपींतल्यान जो वावर जातलो तो वावराचेर तुमकां जरी तरी तो वावर आवडलो लायक जालो जाल्यार तेजेसून मुखावयल व्हड इलेक्शनाचेर पावल मारया हे आमगेलें चिंतप आनी तेका लागून आज आमी गांवांनी वचोन आज सगळे कडेन तुमचे मदीं येवन तुमकां रिक्वेस्ट करून तुम सगळ्यांक जॉईन कोताय ताकी पार्टी वाडोवपाक मुगे एकूच म्हणणें आज आमी एकले वयतले आनी हेंचे बारा पाचपा जायनाय म्हणटाय तांकां सेपरेट धरून मुखार ही वाट वयतले जेन्ना डिसिजन घेयले तेन्ना तुमचे असलो लोक फिरू येसलो सांतू येसलो जायते जाण आमचे अप्रोच जावपाक लागले आतां जॉईन जावपाक आनी ताका लागून आमी जॉयनींग कॉमेस केलो पूण आमी हें केलें म्हूण आम कोणा आडायलो ना एक जावपाक जे सगळे दुसऱ्यो पार्टी आहाय ते जर तर सगळे एक जावपाक सोदताय जाल्यार आम आडायलो ना न्हू तेमच्यान जावपाक जाता झेडपी इलेक्शन येवपाक 50 आनी 5 दीस उरलो आय 50 आनी 5 दिसां मदें जर तर सगळ्यो पार्टीन हेर आहाय तेमी एकठांय जावन गोंयकारां दाखोवपाक जाता की तेमच्यान युक्ती करूं जाता म्हूण जाल्यार दाखोवचें ह्यो फकत सगळे लोकांक फटोवपाच्यो खबरो हेंक कोणा युती नाका आनी युती जाय जाल्यार तांकां चान्स आहा युती करपाक सो लोकांक दाखोवचें आनी जरी तरी तेंकडे झेडपीक युती करूं जायना मुगे एकू मागणी तुमकां तेंको युती करूं जायना झेडपीक जाल्यार झेडपीक फकत आम आदमी पार्टी मारपाचो सारक्या तेंको जर तर एकठांय जावपाक जायना आतां झेडपीक जाल्यार आम मारपाचो कित्याक आम ऑलरेडी सांगिलां आम तेंचे बरें वचना कित्याक आमकां तेजेर विश्वास ना आनी आमकां जरी तरी तुमकां दिसता की आमकां म्हणटाय ते वोट जाल्यार तेम एकठांय जावचे आनी ते जरी तरी एकठांय जाले जाल्यार लोकांक सगळ्यांक तेंचे बरें वचचें आनी तेंको एकठांय जावपाक जायना जाल्यार उरतो चॉयस आमी कित्याक नाजाल्यार तेंकां वोट मान फायत ना कित्याक ते फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताय की आमी एकठांय जावपाक सोदताय पूण फायनली निमाण कडेन ह्यो फटोवपाच्यो खबरो जे भाशेन देवळां वचोन बांबोल हुर्साको वचोन तेम गोंयकारां फटयलाय तेच भाशेन आतां ते एकठांय जाताय म्हूण सांगून फटोवपाक सोदताय सो मुगे एकू मागणी आमी तुमचे बरे येयल्याय सांगपाक की आमकां एक चान्स दियाय आमी बाणाल्यान आनी वेळ्यान 3.5 वर्सां मायज जाली आम बीजेपी वचनासो रावले आमगे पार्टी आम आदमी पार्टी बारा रावले आनी आम रावले ताकी आमगे लोकांक जो वावर आमकोन दाखयला जो मोग लोकांक आहा तो मोग आमचे मदें दवरपाक होच मोग आमी आज तुमगे बेतालबाती माजोर्दा उतोर्दा हे सगळे गांवांनी भोंवन होच मोग आमी मुखार व्हरपाक येयलो आय हेय झेडपी सीट आमकां घेवपाक जाय सगळ्यांचो तुमगे तेंको आसतलो म्हूण हांव मागोता आज आमगे बाय फेलू बारा तूं आहाय म्हूण फेलूक मुखार घेवन आमी सगळीं एकठांय जावन ही कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आनी वोट वाडोवया लोकांक एकठांय करया आनी तुम सगळीं आम आदमी पार्टी बारा रावतली आनी आम आदमी पार्टी मुखार वतली म्हूण हे सजमोन सगळ्यांक हांव तुका देव बरो करूं म्हणटा तुमाजींक येयली इलुगे जे जॉयनींग जालां इलू पयलीं काँग्रेसा बारा आहले तेंचे बारा काम करताले तुम सगळीं आहलीं बराबर काम करतालीं तुम सगळ्यांनी वोट मारलो पूण आज तुमकांय दिसना की हुंय काय आज रामा माला शेत पुरयताय दोंगर कातोताय हे सगळें जाता कित्याक हे जे वोट मारलो मनीस ते श्वसन उडमान गेले 2 पाट गेले 2017 गेले 2022 गेले आनी परत चान्स दिवपा हेंकां जाल्यार हे क्वेश्चन मार्क आज तुमी लीड घेयल्या बेतालबाती लोकांनी लीड घेयलो हा आनी ही लीड गोंयभर लोक चोयता आनी गोंयभर लोक लडू कोण आपल्यागेले मायंड चेंज करतलो आपल्यागे विश्वास जो आहा हे जे घातक्याचे जो विश्वास आहलो इतू वर्साचो कित्याक ह्यो पोरण्यो पार्ट्यो म्हणजे चड वर्स जाली न्हू तांकां आमकां 10 वर्स जालीं तांकां इतू वर्स जालीं पूण इतू वर्स रावन आमगे सगळ्यांगे लोकांगे वोट जो हे घेवन बीजेपी वचताय आनी आज बीजेपी हेका घेवन बसलो बीजेपी को तेंगे आनी कोण मनीस नाही बीजेपी आहाय ते सगळे काँग्रेसाचे आहाय आनी तेका लागून म्हाका सुद्दां आज सगळ्यांगेलो तेंका जायो आम चेंज करतो जाल्यार सरकार बदलतो जाल्यार एक मतान वचपा जाय आनी हांवें सांगिल्ले ते भाशेन आम कोणा युती करपा हाडायलो आनी तेंको जर तर जाता तेमकून दाखोवची आनी तेंको जर तर झेडपी कडेन युती करूंक जायना जाल्यार गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी आम आदमी पार्टीक एक चान्स दिवचो विश्वास दवरचो आमचेर आनी आमगे जे भुरगे दाखयताय त्या भुरग्यांक आमी मुखार निवडून हाडचे हे सांगून देव बरो करूं तुका थँक्यू व्हेरी मच तुमकांय बी देव बरें करूं जी हांगा हाजीर आसली ताका लागून आनी आमचो बायक तुमचो तेंको दिवचो ताका हेल्प करचें ताका तुमचो सांगात दिवचो थँक्यू